सर म्हाका एका बायलेन मेसेज घातलेली म्हाज्या यूट्यूब व्हिडिओचेर जो एक आमी व्हिडिओ केलो पळय तुमी रेड मारलेले कालांगूट कॅज्यू नट्साचेर एक शिल्पा गुप्ता म्हणून फ्रॉम दिल्ली तिणे एक आमकां घातलेले एक कॉमेंट की आपूण थंयसून एक 12 किलो सुमार कॅज्यू नट्स घेतलेले ते घरा व्हरोन वचना फुडें सगळे स्पॉयल जाल्लेले आहा थोडे टेस्ट चेंज जाल्लेले आहा हो म्हाजो व्हिडिओ पळोवन तेणी मागीर तुमकां म्हाका दिसता कॉन्टेक्ट केलो आसा तुमचो नंबर काडून आयज आयकूंक येयलें की आमकां तुमी तांकां आयज कितें हेल्प केला म्हणून ते कितें सांगूंक शकता सर 9 तारखेक आमी जो आमचो पळय सदांचो रुटीन जो आशिल्लो पळय काजूचे चेक करपाचो ते जेन्ना चेकींग आमी चालू आशिल्लें एक आमी 20 दुकानां आमी फूल टिमीन आमी इन्स्पेक्शन केल्ली आनी तातूंत एक यम पटेल काजूवाला म्हणून म्हाका दिसता तुमी ताका साक्ष आसा तुमी हय. तो अटेंड केल्लो तातूंत आमकां भितर खुबशी ऑयली काजू मेळून आयल्ल्यो तर रँडमली आनी हें करता आसतना ऑयली काजू बरोबर आमी एक आमकां मेजर आमकां एक अनफेअर प्रॅक्टीस म्हणजे तो जो काट्याचेर तो मापाचेर पाप करतालो हय. 400 ग्रामाक तो 500 ग्राम ताणें तो सेट केलो मॅनिपुलेट केल्लो आनी हे सगळे करतकीच आमी त्या दीस ताका तुरंत आमी ताका बंद केल्लो ही गोष्ट जाल्ली 9 तारखेक पण त्या संदर्भात जेन्ना तुज्या माध्यमांतल्यान जेन्ना हो व्हिडिओ जेन्ना व्हायरल जालो तेन्ना म्हाका 2 दीस पयलीं शिल्पा गुप्ता फ्रॉम न्यू दिल्ली हिणें म्हाका कॉन्टॅक्ट केलो आनी सांगलें की आपूण शेखर नायक हाजो युट्यूब चॅनल पळयलो आनी तातूंतल्यान कळून चुकलें की ज्या शॉपांतल्यान आपूण ह्यो काजू व्हेल्ल्यो ताजो टोटल कॉस्ट कितें तरी 10,730 रुपया हय हो आशिल्लो तुज्या तेन्ना आपल्याक कळून चुकलें की जे आपूण खंय आपल्याक कोणी फटयला पळय ते हेंच शॉप म्हणून सो तिणें तो फोटो काडलो FS सायटी वयल्यान म्हजो नंबर काडलो आनी म्हाका ते डिटेल तिणें पळय तुका जीपे केल्ले आनी काजूचे सगळे फोटो धाडले त्या संदर्भान आमी आज विथ द आमकां दिव त्याच्या मार्गदर्शनाचेर आमी आज परत वचून तेच्यानी चेक केलें तेन्ना आमकां कळून चुकलें की तो शॉप टोटल अजूनय बंदच आसा की आमी ताका अजून चालू करपाची अजून परवानगी दिवं ना पूण जेन्ना आमी त्या ओनराक आमी टेलिफोन केलें आपयलो आनी तेन्ना ताका सगळें दाखयलें की अशें अशें तुवें अनफेअर प्रॅक्टीस केल्ली आसा आनी एक कस्टमराक म्हणजे जो एक टुरिस्टाक तुवें फटयल्ले आसा तेन्ना जेन्ना हेचे आमी नदरेन तिणें हाडून ताका जेन्ना सगळें एविडन्स तेणें दाखयलो तेन्ना त्या मनशान ती कितें पळय वॉटेवर कॉस्ट आशिल्लो ताणें स्वताहून तिका तो रिपे केलो आनी जेन्ना तिका रिपे जातकीर ते बायलेन म्हाका त्या म्हणजे शिल्पा गुप्तान परत आमकां कम्युनिकेशन केलें आनी सांगलें की आपल्याक ताजो अमावंट जो कितें आसा तो सगळो परतो आयिल्लो आसा आतां हे काम तुमी सर बरें केल्यात आनी तशेंच ती जी कोण शिल्पा गुप्ता आहा आतां तिणें तुमकां आतां परते रिप्लाय धाडलो की तुमी एक्शन घेतल्या म्हणून हय तिणें एक एप्रिसिएशन लेटर धाडला आमच्या ऑफिसाक तातूंत बरयलां की आपूण 6 तारखेक थंय परचेस केल्ले आनी 9 तारखेक तुमची रेड तुज्या माध्यमांतल्यान ती आमचे कडेन पावपाक पावली की तुज्या हातूंतल्यान युट्यूबांतल्यान ताणें आपल्याक आज 13 तारीख जाली एक 4-5 दिसां भितर आपल्याक खंय तरी आपल्याक फटयल्ले तो आपल्याक न्याय मेळ्ळो म्हणटकीर आमकां एक बारीकशें एक लेटर धाडलें एप्रिसिएशन हेका लागून सर हांव तुमचें देव बरें करूं म्हणटा तशेंच तिजेय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हाज्या आसल्यान जे व्हिडिओ ही दिल्ली सुद्दां लोकांनी पळयले म्हणून ताका लागून म्हाका एक मातशें बरें दिसलें तशेंच तुमचें परते एकदां देव बरें करूं म्हणटा तुमी एक बरें काम केलें आनी बरें काम करताय बी ह्या फुडें मातशें आनीक कामां तुमची चालू आसतलीं आमचें काम हें चालूच उरतलें थँक्यू सर थँक्यू ओके